बाबा तुम्ही महाकुंभाक गेलेले हय तर थंय तुमकां साधू मेळ्ळेले नागा साधू तर तुम्ही एक प्रश्न मांडलेलो तुमची म्हायती खातीर एक सांगता थंय मेळ्ळेले ते म्हागे भाऊच असो विचार वचपा जायना थंय मेळ्ळे ते नागा साधू आनी हांव कोण हांगर बेश्टो साधू काय म्हणून हांव प्रमाणपत्रकधारी 12 वर्सां पयलीं तो महाकुंभ जाल्लो 14 तेन्ना म्हाका गोंयचो नागा साधू म्हणून प्रमाणपत्रक पास जाल्लो आनी हे कुंभाक 12 वर्सां जालीं मागीर 7 कुंभ हांवें टोटल केल्ले आसा जेन्ना हांवें हो आमचो विशय आखाड्याच्या मनशा कडेन मांडलो आमच्या आखाड्याचे भिन्न भिन्न जमाती आसात गिरी पुरी सरस्वती भारती एक ग्रूप असो आमचो आशिल्लो 14 मडी हांव 16 मडीचो तो हरिद्वारचो थानापती तेणें डायरेक्ट आव्हान केल्लें आसा अशें समज सरकाराक उद्देशून आव्हान केल्लें आसा फाल्यां सनातन हिंदू धर्माचेर आघात समज जायत आनी खापरेश्वर महाराजाच्या देवस्थानाक समज मातशें सुद्दां टच जायत जाल्यार आमी सगळे हांगा गोंयांत प्रस्थान करतले हांव याद करून दिता रोहन खंवटो वैयक्तीक म्हागे दुस्मान न्ही ना प्रमोद सावंत हे मंत्री मंडळां आशिल्ले म्हागे कोण दुस्मान न्ही हांव फाल्यां इलेक्शनार रावतलो तेंय ना 2017 जेन्ना आमचो संगमेश्वर हे क्षेत्र जगप्रसिद्ध जावचें म्हणून हांवें 1,500 नागा साधू काडले तेन्ना हो रोहन खंवटो हो भारतीय जनता पार्टीच्या अपक्ष आशिल्लो दिगांबर कामत रोहन खंवटो विजय सरदेसाय बाबू आजगांवकर कशे खूब जाण हे सांग्यार आयिल्ले आनी आतां जो म्हाजो आमदार आसा मानी सुभाष फळदेसाय भारतीय जनता पार्टीचो सांग्यावले मेलो तेन्ना तो फॅक्टरी बांदता सोऱ्याची फॅक्टरी मोगोळे गांवांत बांदता ती कशी तरी आडोवची म्हणून आमचो सपोर्ट घेवन ह्या लोकांनी ती फॅक्टरी बंद उडोवपाचो एक धोरणां धरलेली कारण पर्यावरण तांकां तेन्ना येवजतालें तेन्ना न्हंय बिगडटल्यो झाडां बिगडटलीं गांव बिगडटले अरे तुमकां धर्मच खबर ना तुमी ह्या धर्माक बेश्टे आयल्यात तुमकां खबर आसा मनी धर्म माया धर्म मोह धर्म तुमी पयशाच्या नादाक लागून हे भक्ती करणाऱ्या ज्या लोकां कडेन तुमी खेळटात ते बरें न्ही विनाशकाली विपरीत बुद्धी तुमचो शेड्यूल जें आसा देव कर्माचें दैत्य कर्माचें राक्षस कर्माचें याद दवरात भागवत घडलें भागवत बरयली आनी महाभारत घडलें हे सुद्दां एक कृष्णान घडयल्लें लक्षांत दवरात धर्मा फुड्या सत्या फुड्या हांगा कोणाक टिकावू ना अर्जुनान सारक्या कर्णाचो वध केलो भाव जावन सुद्दां तुमकांय कोणी तरी कितें बुद्धी शिकयतलो इतलें तरी म्हाका खबर आसा कारण तेजीच आसा तुमच्याकय तुमी 7 पिळगी सुद्दां काबार जाली तेज्याकय मोठी आसा तो हांगसरलो राखतात तेजी नाड्यार भोंवतात अशेंच याद दवर आनी एक उदाहरण दिता सांग्यात तिमले मायनी रात्री स्वप्ना येवन सांगिल्लें तुमी आपल्या वाटे वचनाकात थंय शेवाळे लायले आनी तेणें सांगिल्लें फाल्यां एक बोट हालोवन तुमची प्रेत उडयता आनी खरी मायन कोसवून ओडोवन त्या राखणदाऱ्यान दाखोवन दिलें आपूण आसा रे म्हणून दुसरे वागोणाय तशें जाल्ले जे आमचे शिवगण आसात राखणदार म्हणटात तेंची नादां लागनाकात ते भैरवूय कारण तांकां रोड सोरो चलता तांकां बिडी चलतात तुमी तेंची नादां लागात तुमची घराणी काबार हे तुमी जे करतात ते तुमचे फुडले पिळगेक सोंपोवपाचो विनाश करपाचो तुमी करतात आमकां फरक कांय पडना कारण तो समर्था तो समज आमकां राखता जाल्यार आपल्या राखपाकय ताका ताकद आसा आनी तो राखतलो हो आमचो दृढ विश्वास फक्त आमी तेजे फुड्यान बसून आमी तेगेले भक्त आमी तेजी लेकरां म्हूण तेजे कडेन पळयत रावप ताका जागो दवरप ताका न्हिदपा जायना म्हणून ह्यो पुजा बिजा केल्या पळय न्ही साधना जप तप केल्या हे खातीर देव न्हिदत जाल्यार संवसार न्हिदलो आयज म्हाका एक मोठी उमेद जाता आयले बरोबर म्हाका हांगा भागवत पळयन दिसलें आनी भागवत घेवन बसणारे एक अशे देवभक्त आसा जेणी देवा कडेन सुद्दां आपले पोटा खातीर जावं आपल्या हे खातीर मागुना
खापरेश्वराचे रक्षण करपा खातीर आपूण जे उपोशण करता ते उपोशणाक आपल्याक तान भूक सगळी हरपून आपूण तुजे पांया कडेन बसला तेवढी तरी ताकद आपल्याक दी तुजें रक्षण करपाक. हांव तांकां प्रॉपर तसो वळखना. म्हाका आयले बरोबर सांगलें ते वकील म्हणून म्हाका आनंद जालो. कारण हांव जाणा देवान फक्त नागा साधू जल्मा घातल्या काय म्हणून. कारण मिलिटरी तर देवाक केन्नाच प्रोडक्शन दिनात. आयज वकील सारके जेन्ना येतात तेन्ना ही आनंदाची गोष्ट. लक्षांत दवरात, हे आयज जो गोंयाक ही सुरवात जाल्या ही फाल्यां खंय तरी विपरीत काळ घडयतली. हिंदूनो, आमी समज बाबरी मशीद मोडून रामाची घुमटी बांदून तुमचे खातीर देवूळ बांदपाक आमी तयारी करतात जाल्यार आयज आमकां अभिमान आसपा जाय. सगळ्यांनी भायर सरपा जाय. आयज आमचे गोंयचे एक खापरेश्वराचे देवस्थानाक धोका आसा आनी तोय बी हिंदू धर्माच्याच लोकां कडल्यान धोका आसा. काम करणारे हिंदू, ठराव घेणारे हिंदू, सँक्शन करणारे हिंदू, फाल्यां पयशे घेणारे हिंदू, असल्या हिंदूची आमी बीज कापपा जाय. लक्षांत दवरात. समज तूं हे गोंयकारां खातीर सामान्य लोकां खातीर करता जाल्यार सामान्य लोकांक नाका जाल्लें करप ना. सामान्य लोकांक नाका हें तुगेलें. एक तर तूं मातसो वयर वाडय ना जाल्यार सायडीच्यान डायवर्ट कर. कोण तुका लोक म्हणनाशे लोकांली भावना हांगा दुखोवल्ली आसा. तुमी सोबूत घेता आनी सांगता लोकां खातीर आपूण झडटलो. तुमी कोणा खातीर झडना, तुमी फक्त मनी बँका खातीर झडटात. आयज तुमी प्रयागा सुद्दां लोकां पावोवपाक कारण तेच आपली ताकद दाखोवपाक. हिंदू राष्ट्र स्थापन सुद्दां करतलो ही तुमची हिंदूक दुखोवन करप न्ही. आयज अभिमान दिसता म्हाका हे सनातनी हिंदू. आनी जे कोण हांवें अशें आयकलें हांगा म्हाजे थोडे कॅथलीक भाव सपोर्ट करतात. वोट राखपाक जावं कितें करतलो जाल्यार ते कामांतले छत्रपती शिवाजी महाराजची जय म्हणारे छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पोस्टर सुद्दां अशें मनशान मानपा जाय जेणे जेचे खानदानान छत्रपती शिवाजी महाराजा लागून खूब त्याग केला. म्हाका अभिमान आसा. हांव क्षत्रीय कुलावंत. हांव कोंडाजी पर्यंत हेचो वंश. हांव आतां सुद्दां शस्त्र घेवपाक शकता. म्हाज्या कोंडाजीन 60 मावळे घेवन जंजिरा लडयल्लो. कोणाकय सांगना कितें. खंय गेले आयज आमी सगळ्या खातीर समज हे करतात. आज म्हाका एक संघटना हांगा दिश्टी पडना. एक संघटनेन आपलो आवाज काडलेलो दिश्टी पडूना. ह्यो सगळ्यो लक्षांत दवरात. तुमचे मुखार परत उघड करता. ह्यो सगळ्यो संघटना आसात त्यो सगळ्यो तात्पुरत्यो राजकारणी संघटना. केन्ना वतल्यो त्यो खबर ना. कारण RSS पासून प्रथम वर्स शिक्षीत जाल्लो हांव. एक बालपणा पासून RSSचे स्वयंसेवक आशिल्लो हांव. मागीर बजरंग दला तेन्ना प्रवीण टोगाडिया बाई आसतना अशें केन्ना चलना. आमी उतर प्रवीण बाई कडेन मांडलेलें तेन्ना प्रवीण बाईन स्टेटमेंट पास केल्लो. आतां कोण आसा गोंयचो विभाग प्रमुख. अरे दुर्दैव आमचें गोंयचो विभाग प्रमुख तेणे केन्ना हिंदू खातीर काम केलें ना. तो दाखोवची म्हाका. नाल्यार सामान्य मनशांनी जेन्ना जेन्ना हिंदू सभा भरल्या जेन्ना जेन्ना हिंदूचें प्रदर्शन जालां तेन्ना मशाली घेवन दाणी घेवन देंविल्ले आसात. आमी रामा खातीर ट्रेनी हाडिल्ल्यो दाणे खाले. हो इतिहास आमचो 94. हांव इतलेंच मागता. हांव हे वायट ते वायट म्हणना. पूण कर्म जेन्ना वायट आसता मनशाले तेजो विनाश हो निश्चित. बाबा म्हाका एक क्वेश्चन आहा. आतां तुमी नागा साधू तुमचे कडेन जगली सिद्धी आसतली तर हेजो कितें उपाय बीन आसा जो आमचो जो वड वांटोवपाक शकता बीन अशें कितें. अरे सिद्धी देणारो परम भक्त तोच. आमी तेजे कडेन मागप. तेणे एक म्हाका उपाय सांगला तो करतलोय बी. हांव 100% करतलो. कारण आमकां आडोवपी कोण जालना. आमकां न्हीद येना. पण जे देवाचें संकट येलें आमी रातचे 11 बसता सकाळी 3 उठतात. अघोर कालाक ब्रह्ममुहूर्ताचेर आमी उठ्ठा पुजा करतात देवाची. हांकां 11-12 हे देवळां वता नाल्ल फोडटा येतात. शेवट हांकां हो देवाची सासाय जाय पडटी. लक्षांत दवरात. हांगा उबी रावतला हे देवाची तेन्ना देव फाट करतलो. देव खंय चालचो ना. तेन्ना देवान फाट केल्ली आसतली. सिद्धी आसा हेचो अर्थ असो खंयी कितें करप न्ही.
आनी ती करपाक गरजूय पडपाना. हांव स्मशाना बशिल्लो मनीस. एक टायमार मोदीच्या प्रचाराक वाराणसी भोंविल्लो मनीस. अजून फोटो आसा म्हाजे कडेन. हांव राजा हरिश्चंद्र घाटार स्मशानाक सिद्धी प्राप्त करपाक बशिल्लो. ब्रह्मगिरी पर्वताचेर गुरू गोरक्षनाथ गुफेक 11 दीस तपस्या केल्ले हांवें. म्हाका फरक पडना. आमचे कडेन कितें आहा तें आमचे कडेन. आमी कित्याक लोकांक दाखोवपाचें. इतलो तरी म्हाका देवान सेन्स दिला. हे कांय करपाक शकनात. हे भडकोवन घालतात. याद करा शिवाजी महाराजा टायमार हेच नावाडगे जे धंदो करपाक म्हणून आयिल्ले. हेच नावाडगे महाराजे हेच नावाडग्यांनी छत्रपती शिवाजी महाराजा अगेन्स्ट षडयंत्र रचून ताका त्रास केल्ले. लक्षांत दवरा. इतिहास उचलून पळयात. बहुजन समाज जे आसात ते आमचे निधी आसात. हे जे आतां करता पळय हे सगळे बिझनेस करपा म्हणून आयले. पाकल्याले हे मोगलाले. आपल्या देवाची जो गय करना, आपल्या देवाची जो काकूट करना, जो देवा सुद्धा भिना, जो देवा सुद्धा मानना, तो मोगल पोर्तुगीज. ओके थँक्यू. हांव इतलें सांगता. सगळ्यांनी उरता हे आयज समज हांगा फाल्यां खंयच्या गांवांत जातलें. म्हाका कोणाचे आरोप करपाना. कोण म्हाजो न्ही, हांव कोणाचोय न्ही. हांव फक्त देव. बस. जय श्रीराम. जय श्री